सगळ्या गोंयकारांनो आमकां खोस भोगता कित्याक वर्साच्या वर्सा आमी ही परब बागेवन जुजे वाजाची आमी करता ओल्ड चर्च सांकवाळ आमी म्हणटा फ्रांटीस पीस ऑफ द चर्च ऑफ सांकवाळ हांगासर आनी आमची तयारी वर्साच्या वर्सा करता ते भाशेन ह्या वर्सा आमची जोरान चलता आनी आमची मिसां सुरू जातात 7 तारखेर सावन ते 15 तारीख मेरेन ही नोवेना आनी 16 तारखेर आमचे दोबाजीक परब ह्या भाग्यवंताची म्हणटकूच आमचे नोवेनाचो टायमींग सकाळी 6, 7:30, 9:15 आनी सांजे आमचे मिसां 4 आनी इंग्लिशीन आमचे मीस 6 हे आमचे एवरी डे नविना टायमींग. फेस्ताचो आमचो टायमींग आहा तो आमी दवरला फेस्ट मासीस स्पेशली स्टार्ट फ्रॉम 5, 6, 7:15, 8:30 and 10 o'clock is the high mass. आमचे बिशप आसतले दोनूय आनी जायते आनी दुसरे म्हणटकूच आमचे 10 वरांचेर मीस आहा ते आमचे व्हडले मीस हाय मास आनी सांजे मागीर आमकां 4 वरांचेर आनीक मीस हांगा कोंकणीन आनी 5:30 वाजता इंग्लिशीन मीस आसतले. हे आमचे फेस्ता दिसा आतां सांगलां ते म्हणटकूच आमचे फेस्ताची तयारी बरी भाशेन चलता आनी आमी सगळ्या गोंयकारांक न्हयच क्रिस्तांवांकूय पूण हेर दुसऱ्या धर्मांच्याय भावा भयणांक आमी येवकार दिता मागीर मोगाचो ह्या नोवेनाक आमी येवचे आनी आमच्या भावार्थान देवा लागीं आमी मागता ते देवान आमकां फावो करचें हीच आमची मागणी.